आज देवाच्या उतरासो आयतार हेर उतरणी सांगचें तर शुभ वर्तमानासोच आयतार. आयची सुवार्ता उपरांत जेजू तांच्या सिनागोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर्व तरांची पिडा शिडा गूण करीत आख्या गलिलेयांतल्यान भोवलो म्हणून संपता. जेजूची सुवार्ता परगट न्ही कशें निरंतर चल्ली म्हणलें सुवार्ता हांगासर दामून सांगून सुवार्तेची निरंतरताय विवरिता. मातेवाचे सुवार्तेचो संदेश देव आमचे संगी म्हणलें लोकां मोदेंच आसच्या जेजू थंय चड आनी चड रुजू जालें. ताचे बरे खबरेचे परगटणेन आनी गूण करपान लोकां मोदें ताची हाजरी आनीकी चड खात्री जाली. देवाच्या उतरासो आयतार संभ्रमच्या वखदा देवाचें उतर वाचप नियाळप आनी हे उद्देशीन चटवटिको एकाच दिसाच्यो म्हळ्यार सुवार्तेची ही निरंतरताय कातरन काडलेले बरी जायत. देखुनूच आपल्या आपेरुईत इल्लीस पत्रांत पापा फ्रांसीस देवा उतराची गजाल वार्षीक न्हय बगार वर्सभर म्हणून जागयता. देवाच्या उतराची वळख जोडपाची, ते वाचपाची, ते नियाळपाची आनी शिकपाची निरंतर गरज आसा. कित्याक मिसावाच्या स्पिरितान बरलोलो जेजू आनी जिवन जेजू आमचे संगी निरंतर उलयता आनी आपल्या उतरांत आमकां भेटता. देवाच्या उतरांत मात्र आमी देवा लागीं गूंड संबंद रुता करूंक शकताव न्हय. ह्या मुखांतर आमची काळजां थंड जायनाशें राखूंक आमचे दोळे दांपलेले आसून विविध कुरडेपणाक आमी वळख जावच्या आपायांतले आमकांच राखूंक साद जाता. देवाचें उतर देवाची हाजरी बोगचें एक निरंतर हातेर जाता.